आत्मा ध्वनि गेट द टूल्स टू रिजॉल्व योर लाइफ। आईचे रांदप कशे झाला, हे वस्त्र रावून कशे दिसता, म्हज्या फोट्याक 1K लाईक्स आयल्यात, कितली कॉमेंट्स आयल्यात, हे आमचे सदांचे उलोवणे। जर ह्या आमच्या उलोवण्याक सकारात्मक वा आमी आशिल्ले जबाब लागताना आमकां मस्त संतोष भोगता। भुरगेपणांतावन आमी आशेचे जावन आसा शाबासकी चडच्याक। ल्हान आसतना आमच्या वडिलांनी हेरां संगी आमकां तुलान करन थो वा थे बरें म्हूण वलायतना आमचे थंय शाबासकी चडची आशा उपजता। सबार वामट काडन हेरां मुखार बरो म्हळे नांव आपणावंक हर प्रयत्न करता। जर आमच्या वामटीक फळ लाभनासल्या वेळार दोशी दिवन पुणी हेरांच्या तोंडार आमचे नांव सरशे बरी करता। थोडी आमी प्रयत्न करचे सोड सोडता आनी खंयच्या की आसक्त नाकली व्यक्ती जाता। आमच्या जिवीताचे एक घडीत आमी उगडास काढल्यार हसो येतात, पूण एक ना एक जिवीताच्या हंतार हर एकल्यास हो एक अणभोगू। खंयचे नवे वस्तू घेवन वा नवे वस्तू नेसोवन हेरां मुखार वेता आसतना ते दळा त्या वस्ती विशयांत सवालां घालन वा ते दळा ती वस्त दाखोवन हेरांचे गुमान ताचे वयर पडचे बरी करता। आनी शाबासकेची उतरां मेळटा म्हणसरी आमी अशेंच करता। जे कितें आमी ओमताव तेंस आमी लुंवताव। आमकां ल्हान म्हूण बगच्या संगतीनी आमची भुरगीं जायत आपणायतना वाव सुपर म्हणून थाळ्यो पेटोवन तांकां उल्हास पटोवच्या बदलाक ओ आ म्हणून ओगेस रावता। जिवीताची गरजेची संगती वा घर काम शिकताना तो वा ते ल्हान वा भलायकी पाड जायत म्हणून तांकां आडयता। आनी व्हड जाताना कांय उपकाराक ना पडली खाडी उखलन दवरना म्हणून पुरपुरता। आमी ओडिला बुदवन काय दाखयता। आमकां आपणावंक जायना देखून आमच्या भुरग्यांनी आमी चिंतल्ल्या पावंडाक पावच्याक तांचे जिवीत आमी रुपीत करूंक प्रयत्न करता। 100 आपणायचे म्हणून हांता हांताक मेळच्या अभिवृद्धेक शाबासकी पटोवंक आमी पाटी सरता। आनी हेरां भुरग्यां सांगता तुलान करता। अशी आमची भुरगीं असंतुष्ट जातात आनी शिकची आसक्त तांचे थंय आसना। अशे शिकपांत पाटी पडतना ट्युशनां घालन तांचे भुरगेपण खरेपणी जियोंक आमी आडखळ घालता। टीवी मोबायल शॉपिंग आनी बिजी आसच्या आमकां भुरग्यां सांगात तपाशारूंक वेळ ना, देखून तांकां माध्यमाची सवलत्यो आमी करून दिता। अशी जिवितांत समस्या येताना फूड करूंक जायना देखून जीव घातेक ती तयार जातात। आमच्या भुरग्यांत वेगवेगळ्या रितीची आसक्त आसता, ती आमी समजोव्या, त्या दिशेन तांकां प्रोत्साह दिव्या, हांता हांताच्या अभिवृद्धेक तांकां शाबासकी पटोव्या आनी तांकां उत्तेजन दिव्या। सरवत घरांनी पळया, पोतिणेन वा आवयन ऑफिसांत आवन वा घरची सर्व नितळाय केल्या उपरांत भलायकेक बरें लागचे रांदप रांदून वाडटा आसतना मीठ पावूंक ना, मिरसांग पावूंक ना, आमकां रांदूंक कळीत ना जाल्यार तशें रांदी जें आसलें अशें रांदी जें आसलें म्हणून इशारे दिवन अकरेक तुका रांदूंकच कळीत ना म्हणून तांच्या मोगाच्या काळजाक आमी दुखयता। अशें बेजारायेन तांचें मौन मोडता आनी काडिल्ल्या वामटीक उत्तेजन मेळनातले वरवीं सदांनीच सोडून घडतेत आसता। कितेंय जाल्यार आमी जेवता, तशेंच इल्लेशें एडजस्ट करन। जर आयचें रांदप बरें जालां पूण इल्लेशें मीठ वा मिरसांग घाल्यार सुपर जाता म्हूण सकारात्मक कृतीन सांगूंक प्रयत्न करया। आनी आमचें बरें मौन आनी बरें उतर आयकलें ती तें सेवताना तांच्या जेवणांत असले उणेपण सोदून काडटली आनी हर एक दीस बऱ्यान भलायकेक बरीत आनी रुचीचें जेवण तयार करूंक शकतली। आनी आमच्या कुटुंबाचो संतोश सुदृढ करूंक हांव आनी तूं कारण जाता।
शाबासकी म्हणताना ते घेतल्यातही आणि दिल्यातही एका तराची सकत आशार पाशार जाता. गुर्त जाऊन दोघांच्या तोंडार आम्ही हसव पळयता. तशेंच साहस केल्ले एक ओडपणाचे बोगाप थंय उपजाता आणि ही सकत शाबासकी जोडल्याक एक हांता तावन आणि एका हांताच्या अभिवृद्धीक पावंक एक बळवंत सकत वा हातेर जाता. जर एक व्यक्ती शाबासकी देऊन उत्तेजन करसो व्यक्ती जाता तेदळा सबारांच्या खळजांत ताका एक विशेष जागो मेळटा आणि सबार जण ताका मानतात आणि हरेक त्याच्या कामाक ताका पाठिंबो मेळटा आणि हरेक त्याच्या कामाक सहकार मेळटा आणि ताका कितेंय बरे करूंक उत्तेजन मेळतेंच आसता. खळजाच्या दोळ्यांनी पळयव्या, कुडीच्या दोळ्यांनी न्हय. आम्ही हेरांचे बरेपण पळयव्या. आमच्या पेल्या थंय सबार खोटेपण आसून जर ताचे थंय थोडे बरेपणाचे अंश आसा जाल्यार हाका कारण ते बरेपण करता आसतना ताका लाभलेली शाबासकी. जर आज हांव आनी तूं ताच्या त्या बरेपणाक चार जाणां मुखार मान करून शाबासकी पाठयता जाल्यार ताका परत बरेपण करच्याक उत्तेजन मेळटा आनी तो एक बरो नागरीक बरो कुटुंबाचो सांदो जावंक हांव आनी तूं कारण जाता. बरो देव बरेपणाच्या व्यक्ती थंय जियेता. आमी पातकी तरी पेला ते आसचे बरेपण पळयच्या आमचे थंय देव वस्ती करता कित्याक आमचे थंय बरे मन आसा. देखून आमी सर्वां शाबासकी पटोवची व्यक्ती जावया आनी एक बरो नागरीक बरो कुटुंबाचो सांदो जावन जियेव्या. देव बरे करू.